Kennedy Afonso, President of Global Konkani Forum. ग्लोबल कोंकणी फोरम रोमी लिपीक मानाचो जागो दिवंक चळवळ चालू केल्ली आसा आनी ही चळवळ आमी 3 वाटेनी आमी प्रयत्न करता. पयलो प्रयत्न आमचो सरकाराताय आमी प्रेशर घालतले, आमची मिटींग करून विलेज गांवांनी विलेजींनी कॉर्नर मिटींग करून हे भाशेन. दुसरी वाट आमची जावन आसा लिंग्विस्टीक मायनॉरिटीज दिल्ली हाका सगळी ग्रामसभेची रेझोल्युशन धाडूंक आनी थंयसर अंडर सेक्शन 29(1) लिंग्विस्टीक मायनॉरिटीज हांचेर अन्याय जाल्लो आसा ताका एक पिटिशन करून आनी हे दोनूय वाटांनी जर आमकां यश मेळना जाल्यार आमी कोर्टान हायकोर्टान सुप्रीम कोर्टान सुद्दां येतले. सद्याक आमी आमचे 40-50 ग्रामसभेनी रेझोल्युशन घेतलेले आसा आनी हो प्रयत्न चालूच आसतलो आनी उरल्या ते ग्रामसभांनी आमी रेझोल्युशन घेवंक आमचे प्रयत्न चालू आसा. आता हे सप्टेंबराच्या म्हयन्यांत सप्टेंबराचे 15 तारखेर म्हणल्यार आमी आमचो दुसरो प्रोग्राम लॉन्च करता जो नीट MLA पोदेल जाय रोमी लिपी जाय. हो प्रोग्रामाचेर आमी आमचे MLA ताय येतले तेजे कॉन्स्टिट्युएन्सीचे लोकांक घेवन तेजे दारार आनी ते कडेन विचारतले बाबा हो इशू फुडले असेंब्लीन डिसेंबरांत तुवें 2 प्रपोजल असेंब्लीन मांडूंक जाय. पयलो प्रपोजल बिल पास करून घेवंक जाय रोमी लिपीक इक्वल स्टेटस दिवपाक देवनागरी बराबर. दुसरो एक रेझोल्युशन पास करून घेवंक जाय रोमी लिपीक इस्कॉलांनी शाळांनी स्टँडर्ड 1st to स्टँडर्ड 10th इन अ फेज्ड मॅनर सुरू करपाक. हे 2 प्रश्न घेवन आमी तेजे येतले. आनी आमची दुसरी वाटेन चळवळ चालू आसा. कालूच पयर आमी मेंगलोर वचून येयल्या. सगळे आमी दुसरे कोंकणी एसोसिएशन्स जे आहा हो गोंयांतूच न्हू हो कोंकणीचेर दुसरे लिपीचेर अन्याय जाल्लो आसा. सो आमी पयर एरीक बाब अजारियो हाका मेंगलोराक मेळ्ळे. ताणें सांगलां आमकां सगळे एकठांय जावन आमी चळवळ फुडें व्हरपाची आनीक सप्टेंबराच्या म्हयन्यान आमची सगळी एसोसिएशनांची आख्खे कोंकण बेल्टाची एसोसिएशन जी कोंकणी आहा तांची मिटींग आसतली मंगळूर शारांत. सो सगळे वाटेनी प्रयत्न चलता. सायड बाय सायड आमी आमचे एडवोकेट जे आसा हायकोर्टाचे आनी तांकांय मेळत आसा आनी कशें कितें सगळे वाटेनी काम आमचें चालू. जे लोक राजभास कायद्यांत रोमी आसची म्हणटात तांणी राजभास कायद्याचोय सारको अभ्यास करूंक ना आनीक तातूंत कितल्यो लिपी आसूं येतात म्हणटा ताचोय सारको अभ्यास करूंक ना. आतां हें पयलेच खेपे घडटा अशें न्हय. म्हाका उगड आसता त्या प्रमाणे हाजे पयलीं 2 फावटी अशे प्रस्न वयर काडल्यात आनी मागीर ते न्हिवन थंड पडल्यात. हो 3रो प्रयत्न आतां चालू जाला की जातूंत रोमी लिपीक राजभास कायद्यांत सुवात दिवची, रोमी लिपींतल्यान शिक्षण जावचें अश्यो मागण्यो जातात. म्हज्या मतान विशयाचो अभ्यास करनासतना ह्यो मागण्यो जातात. म्हणजे अशें की रोमन लिपीचे संबंधान कांय प्रश्न आसात. रोमन लिपीचो वापर करपाक कोणाची आडखळ ना. कित्याक आज रोमन लिपींतल्यान नेमाळे येतात, रोमन लिपींतल्यान पुस्तकां उजवाडाक येतात आनीक रोमन लिपींतल्यान तियात्र बरोवप जाता, गितां बरोवप जाता. हे सगळें चल्लें म्हणून कोणाचीच आडखळ अजिबात ना. कित्याक एक गजाल अशी आसा की इतिहासाच्या एका अपघाताक लागून रोमी लिपींतल्यान कोंकणी बरोवप जाली युरोपियन मिशनऱ्यां कडल्यान. ती सुरवात गोंयकारां कडल्यान जावंक ना. ती 100-150 वर्सां चल्ली आनीक मागीर खूब वर्सांनी तीच परंपरा गोंयकारांनी परत सुरू केली. ती 1889 वर्सा. आनीक गोंयकारांची रोमन लिपीची परंपरा ही 135 वर्सांची. आता हे परंपरेत वेगळ्या वेगळ्या लोकांनी बरयलां, पूण आयची परिस्थिती अशी आसा की
रोमी लिपीची बरोवपाची जी ऑर्थोग्राफी आसा म्हणजे स्पेलिंग म्हणया आमी इंग्लीश उतर वापरतलो जाल्यार तें अजून सारकें निश्चित जावचें आसा. म्हणजे रोमन लिपी आमी जेका म्हणटात ती लॅटीन लिपी आनी हे लॅटीन लिपींतल्यान युरोपांतल्यो 6 भाशा वापरतात लॅटीन लिपी आनी 6 भाशांचे उच्चार वेगळे वेगळे. अक्षर तेंच. पुर्तुगेजीन आ बे से दे जाता जाल्यार इंग्लिशीन तें ए बी सी डी जाता. फ्रेंचीन आनीक तरेन जाता. इटालीन आनीक दुसरे तरेन जाता. म्हणटकच रोमी लिपी आपणायतना पयलो प्रश्न येता तो हो की खंयचो उच्चार आपणावपाचो. पुर्तुगेज उच्चार आपणावपाचो काय इंग्लीश उच्चार आपणावपाचो. कारण पुर्तुगेज उच्चारांत द न ट हे उच्चार ना. म्हणटकच ते हांगा कशें हाडपाचे हो एक प्रश्न येता. इंग्लिशींतल्यान बरयल्यारय कांय प्रश्न उपस्थित जातात म्हणजे इंग्लीश उच्चारा प्रमाणे. आता तातूंतल्यानय वाट काडपाचो एक प्रयत्न चल्ला तांचो. तो वायट न्ही. तो प्रयत्न चलूं येता. कित्याक जर रोमन लिपी वापरतात जाल्यार ती जाता तितल्या सारक्या बऱ्या रितीन वापरची. कित्याक एकल्यान हे तरेन वाचलें दुसऱ्यान ते तरेन वाचलें जाल्यार खंयचे खंय पावतले. पूण तातूंत कांय बेजीक प्रॉब्लेम्स आसात आनी ते बेजीक प्रॉब्लेम्स कोंकणी भाशेक इल्लेशे मारेकार जातात. म्हणजे कशें घर घर बरयतना ए वापरची काय ओ वापरचो. युरोपियन मिशनऱ्यांनी ओ वापरलो आनी ओ वापरिल्ल्यान घराचें घर जालें. म्हणटकच घराचें जेन्ना घर जाता तेन्ना भास विकृत जाता. ती भास सारकी उरना. म्हणटकच आनी हाजें कारण अशें की कोंकणी भास जी आसा ती इंडो आर्यन कुटुंबातली भास. रोमन लिपी जी आसा ती ह्या कुटुंबातली न्हय. ती युरोपांतल्यान हांगा आयल्या आनी 16व्या शेंकड्यांत युरोपियन मिशनऱ्यांनी भारतीय लिपी शिकपाचे कश्ट टाळून आपल्याक जी संवकळीची लिपी आशिल्ली ती कोंकणी खातीर वापरली. कोंकणी तर तांकां बरोवंक जायच आशिल्लें धर्मप्रसारा खातीर. म्हणटकच लिपी खातीर आनी बेळ वगडाय नासतना तांणी आपल्याक जी संवकळीची लिपी आशिल्ली ती वापरली. अशे तरेन ही रोमीची परंपरा सुरू जाली. ती 150 वर्सां उपरांत मागीर तांणी बरयलें तें चर्चींनी वापरूंक लागले. ती चल्ली आनी मागीर 1889 वर्सा एदुआर्द ब्रून द सोर्स हाणें बरोवपाक सुरवात केली तेन्ना ती खऱ्या अर्थान गोंयकारांची परंपरा जाली अशें म्हणूं येता. ही 135 वर्सांची परंपरा. दिसता 1987 जो कायदो पास जाल्लो राजभास कायदो ताका आनी हात लावपाची गरज ना. रोमी लिपयेची मागणी जाता खरी पूण रोमी लिपयेची जी मागणी जाता ती शास्त्रीय नदरेंतल्यान भारतीय भाशेक एखादी परकी स्क्रिप्ट कितपत योग्य आसा शास्त्रीय नदरेंतल्यान हाचो आमी सगळ्यांत पयलीं विचार करपाक जाय. मुळात रोमी लिपी कशी आयली कोंकणी खातीर कोंकणीन कशी दिसली हें जर पळयलें जायत जाल्यार पुर्तुगीज आयले उपरांत तांकां कॉमन मनशा कडेन खेरीतपणान जे धर्मांतरीत जाल्ले गोंयकार आशिल्ले तांचे कडेन कम्युनिकेट करपा खातीर रोमी स्क्रिप्टीचो तांकां वापर करचो पडलो क्रिश्चन मिशनरीज. आनी तातूंतल्यान रोमी लिपी कोंकणीक दसली. अर्थात एक गजाल मान्य करपाक जाय की त्या वेळाचेर रोमी लिपयेंतल्यान कांय प्रमाणांत साहित्य आयलें आनी ताजें क्रेडीट कित्याक वता कारण तेन्ना प्रिंटींग प्रेस आयलो गोंया भितर आनीक कोंकणीक देवनागरींतल्यान तशें साहित्य येवपाक पावलें ना. हाजें कारण जें आयलें तें आमी तिगोवन दवरपाक शकले ना म्हणजे हाजे फॉर्माक डॉक्युमेंटेशन फॉर्माक आनीक येवपाक शकलें ना कारण तशें पोशक वातावरण नाशिल्लें. आयज जेन्ना आमी रोमी स्क्रिप्टीचो विचार करतात तेन्ना बेजिकली डिमांड आसलो कसो
की एका ठरावीक समाजाक म्हणजे मायनॉरिटी कम्युनिटीक देवनागरी कठीण पडटा आणि म्हणून धर्मीक ताका हें आसा फाटभूंय आसा आणि म्हणून रोमी स्क्रिप्टीचो आस्पाव जावपाक जाय. दोन गजाली म्हाका दिसतात. एक पयली गजाल म्हणजे राजभास जावपाचो निकश खंयचो? भाशा मौखिक, लिखीत न्हय. कारण भारतांतल्या सगळ्या पॉप्युलेशनाक लिखीत हें कळना, म्हणजे स्क्रिप्ट कळना. सो भास खंयची उलयता? सो भास जी सर्वसामान्य 100% गोंयकारांक कळटा ती कोंकणी आनी त्यातल्यान कोंकणी ही राजभास. आणि देवनागरी कित्याक? कारण ती स्वाभावीक लिपी, शास्त्रीय लिपी. हें कोणीय सांगतलो, कोणीय भाशातज्ञ सांगतलो. आतां आमी व्यवहारीक जावप आनी भावनीक जावप हातूंत फरक आसता. भावनीक नदरेंतल्यान हांव समजुपाक शकता रोमी लिपीचो डिमांड, पण व्यवहारीक नदरेंतल्यान तो योग्य आसा काय कितें हाजो विचार जावपाक जाय. आमी जेन्ना मायनॉरिटीचो विचार करतात तेन्ना एक गजाल आमी सगळ्यांक लक्षांत दवरपाक जाय ती अशी की आयज मायनॉरिटीचे भुरगे 10वीच्या 12वीच्या BA आणि MA परीक्षेत बरे गुणांनी पास जातात. आणि फक्त बरे गुणांनी न्ही, ते रँकांनी पास जातात, उंचेल्या क्रमांकांनी पास जातात. आयज कोंकणी रिसर्च करपी, कोंकणी बरोवपी आनीक कोंकणींतल्यान शिक्षण दिवपी अध्यापक आशिल्ले, कितलेशेच प्राध्यापक आशिल्ले लोक हे देवनागरी कोंकणींतल्यान खूब बरें काम करतात, खूब बरें साहित्य रचतात आणि हे मुखार वचपाक जाय. म्हाका दिसता की शासकीय जे अनुदान मेळटा ते कोंकणी भाशा मंडळाक मेळटा, जे दोनूय स्क्रिप्टी खातीर वावुरता. दालगत अकादमीक मेळटा, जे खेरीतपणान रोमी लिपी खातीर काम करता. आनी ताचे भायर तियात्र अकादमी आसा. आणि कोंकणी भाशा मंडळाच्या तुलनेत दालगत अकादमी आनी तियात्र अकादमीचे ग्रँट जी मेळटा ती खूब चड आसा. सो म्हाका दिसता आयज जर फोकस कितें करपाक जाय जाल्यार रोमी स्क्रिप्ट, देवनागरी स्क्रिप्ट ह्या दोनूय स्क्रिप्टींच्या लोकांनी एकठांय येवन कोंकणी खातीर वावुरपाची गरज आसा. आणि हें करता आसतना जें बरें साहित्य आसा देवनागरींतलें तें रोमीत वचपाक जाय, रोमींतलें देवनागरींत येवपाक जाय. आणि अशे तरेंतल्यान एक म्हत्वाचो भंय आसा. हें जर आमी रोमी लिपी क्रिस्तांवाची आनी देवनागरी लिपी हिंदूची म्हणून केलें जाल्यार ऑलरेडी जो दुस्वास चल्ला, जो कम्युनल हें चल्ला, म्हणजे आमची मदीं डिवायड चल्ला. आणि जेन्ना जेन्ना अशे तरेचे कम्युनल इश्यूज जातात, कम्युनल प्रॉब्लेम्स जातात तेन्ना हे रोमी स्क्रिप्ट मागपी केन्नाय आमी पळयना. एखाद दुसरो आसतलो पूण अशें भोवसंख्येन तेन्ना आमकां देंवचें पडटा रस्त्यार सगळें न्यूट्रलायज करपाक. आमकां सगळे तरेचे अटॅक सहन करचे पडटात त्या वेळाचेर. आनी म्हणून रोमी स्क्रिप्ट म्हाका दिसता आमी तिका कायद्यांत. आनी एक गजाल लक्षांत दवरात की आमचो रोमी स्क्रिप्टीक केन्नाच अपोज ना. ती फक्त राजभास कायद्यांत आनी शिक्षणांत दोनूच कडेन आसची न्ही, कारण ती केल्ले कडेन धर्मा मदीं उघडफूट पडटली. बाकी साहित्यीक क्षेत्रा भितर, बाकी सगळ्या क्षेत्रा भितर जंय जंय म्हूण रोमी स्क्रिप्टीक प्रोत्साहन मेळपाक जाय, बळगें मेळपाक जाय, ते मेळपाकच जाय ह्या सगळ्या मताचे आमी आसात. आनी म्हणून रोमी स्क्रिप्ट आनी देवनागरी स्क्रिप्ट ह्या दोनूय स्क्रिप्टी वयल्यान धर्मा मदीं फूट पडची न्ही. ऑलरेडी इतलो दुस्वास चल्ला. Konkani Global Forum, under the leadership of Kennedy Alamo, the committee right now is doing the good job by organizing meetings at village levels and panchayat levels. Konkani, the official status must be given to both Devanagari as well as Romi script. It will be beneficial for the whole of Goa. Romi Lipi is kept alive by the priest and in the churches and theatrists. So I request, and others also, by removing magazines and other Konkani scripts. So let us all support this movement to make us official language along with the Devanagari script.